अजित बाब तुवेंचे जे GMC लिंक ना म्हाका मेळून तेजेर केन्ना सुरवात जातले लोक थंय एजिटेशन करतात आनी कित्या खातीर उरता हें पळय एजिटेशन करतात कित्याक आमकां आयज फाल्यां म्हणून एजिटेशन करतात ते आमचेच भाव आनी खरेंच तांकां कन्सर्न आहा हॉस्पिटलाची म्हणून ते एजिटेशन घालता आतां फाल्यां किंवा परवां चड करून फाल्यां आसतलो म्हाजो ते एसेंब्लीन आतां फाल्यां मांडटलो हांव सो ते टायमाचेर तांकां कितें म्हणजे आमचे स्थानिकांचे कितें इश्यूज आहा ते सांगतलो फक्त इतलेंच सांगता की GMC लिंक हॉस्पिटल जावपाक जाय आनी फूल फ्लॅश स्टार्ट जावपाक कोण हाडयते कोण हाडयता कोण GMC एक सेपरेट बॉडी जाता डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिस तांचे सेपरेट आसता GMC अंडर फक्त म्हाका दिसता मंडूर जे हेल्थ सेंटर आसा तें सद्याक आसा मंडूर आहा पळय सेम आमी तेच मागता मंडूर आसा पळय तशें आमी GMC लिंक तुवें हॉस्पिटल हे करूंक सोदता म्हणजे तेच लेवलीचेर कित्याक थंयच्यान जेन्ना डॉक्टर्स येतले आनी टेक्निशियन येतले तेन्ना ते लिंक जातले म्हणजे सर्जन टॉप सर्जन्स आहा ते थंय येवपाक जाय तेकाच लिंक म्हणटात सो ते जावपाक जाय हय तेच धर्तेचेर आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हाणें तशेंच म्हणून सुरवात केल्ले ते पळय परत एक तुका क्लॅरिफाय करता आनी करेक्शन करता तेन्ना म्हटलेले ऑन पेपर काय ना हांव स्वता हेल्थ मिनिस्टर मिटींग जेन्ना एक वर्स पयलीं जाल्ली तेन्ना फायल म्हाका दाखयली हांगा खंय आहा लिंक काय म्हणून पूण नो डावट तेन्ना म्हटलेले पूण आमकां आतां जाय आमच्या स्थानिकांक सगळ्यांक जाय लिंक पूण तूं तुजें करेक्शन करता ऑन डॉक्युमेंट लिंक ना ते ओके आनी आतां पूण आमकां जाय आमी घालूंक लायला ते ऑन डॉक्युमेंट लिंक करा म्हणून तो क्लॅरिफाय केलें बरें बरें थँक्यू तुका